अशे गोंयान मोटरसायकली येता पळयले अशे गोंयान ह्या खंयसून खंयसून एमपी मध्य प्रदेश सगळ्यो गाडयो भायरसून अशे दिसाक 25-25 30-30 गाडयो भायल्यो येतात पयले हांव मागीर जाय जाय तशी अंधाधुंदीन गाडी चलयता। तारा मॅडम आयज म्हाका इश्यू हा इश्यू म्हणजे जे आता ह्यो ऑनलायन येता डिलिव्हरी कोत्तात जावं ते नांव घेयना म्हणजे आमकां ते तांकां एडवर्टायजूय करपाक नाका जायते आहात जेवणाचे दितात जेवणां घेवन येतात ते फास्ट फुडां घेवन येतात घरां पावयतात पळय ते जावं डिलिव्हरी कोत्तात सगळे ऑनलायनाचे पळय ते जावं ती भाजी कोत्तात हांव सगळेचे पूण पळोवपाक गेल्यार जे पळय ते व्हेकल यूज कोत्तात स्पेशली मोटरसायकल्स त्यो आमचे गोंयचे रेजिस्ट्रेशन कांय ना सगळे खंयचे वेस्ट बेंगाल MP UP महाराष्ट्रा कर्नाटका हे पळय हें रेजिस्ट्रेशन चडशें दिश्टी पडटा आयक तर हें रेजिस्ट्रेशन तर गोवोरमेंटाचो कायदो RTOचो काय ते हिंगा 6 म्हयन्याच्या काय रावले जाल्यार आनी बिझनस जाले जाल्यार तेणी रेजिस्टर करपाची चड करून हें गोवोरमेंटान हेचेर दाखल केला वो ना हेचेर आमकां इश्यू हो कित्याक करूंक जाय तो सांगता पळय तुका हांवें आतां व्हिडिओ दाखयला पळय तो व्हिडिओ जो आसा ते मडगांव रेल्वे स्टेशनार अशी एका वेळार 25-25 30-30 मोटरसायकली भायल्यो येता गोंयान येता सगळे बाकीच्या स्टेटीचे UP MP हे सगळ्या स्टेटीचे मोटरसायकली हांगा येता हांगा येयल्या उपरांत कायदो आसूंक जाय की ते लोकांनी हांगासर दाखोवपाक जाय की आपूण गोंयान येता भोंवता फक्त तालांव तांकां दिले म्हणून जायना तो थंयसर चोरी करून ती मोटरसायकल हाडलेली आसूंक शकता थंयसून ती मोटरसायकल चोरी करून हाडलेली आसूंक शकता जावं कोणाची थंयसर कितें तरी म्हणजे ब्लॅकान घेतलेले आसा हप्तो म्हणजे घेतलेले आसतले बँकेक दिनासतना ती मोटरसायकलीच ना इन्शुरन्स भरपाचे ना अशें कितें गोलमाल करून ते मोटरसायकली हांगा येता एका दिसाक 20-20 25-25 मोटरसायकली ह्यो भायल्यो येता हेजेर खरें म्हणजे जाल्यार ट्रॅफिक वाहतूक खात्यान हेजेर लक्ष दवरूंक जाय ह्यो गाडयो येता कश्यो आनी येता ती येता सगळे गोंयभर भोंवतात ते आतांच आमी आयकले एका कंपनीन लाखांनी पयशे थंयसरल्या भुरग्यांनी चोरले बिल्ले म्हणून पार्सलांच सगळी गायब केली म्हणून कोणे तरी पाटील म्हणटा तेणें कंप्लेनूय केल्या अशें म्हणून आयकता आमी म्हणजे हे जे भुरगे भायले येतात हे अशे मोटरसायकली आपले हाडटात हे हांगासर बिझनेस करतात लोकांक पार्सले दितात लोकांच्या दारा पर्यंत वता लोकांचो मोबायल हेंचे कडेन आसता हे आमी आनी एकदां अशें सांगलेलें की लोक तांकां पार्सलां हाडून जो मोबायल दिता तो मागीर बँकेचो बी नंबर सेम आसतलो काय म्हणून तसोय हँग करून लोकांचे पयशे खाता म्हणजे सायबर क्रायम हांगा पळय आसा न्ही वाड मेळत रावल्या आमी हांकां हांगासर येत येता भायल्यो गाडयो येयल्यो म्हणटकूच सगळ्यान पयलीं आमी आमच्या वास्कोच्या PIक सांगलेलें सुद्दां तुज्या हेतून एरियान जितले हे पळय पार्सलां पावोवपाचे कोण कोण आसा तेंचे नंबर बिंबर आपल्या कडेन हाडून घे म्हणून आनी चवकशी कर म्हणून तेंची कित्याक तर हे फाल्यां केदोय व्हडलो क्रायम जावंक जाता बायणां पळयना कशे खंयसून येयले आनी खंय येवन तेंच्यांनी काडले दोनापाल पळोवंक ना कितें कितें केलें तें आनी आमकां पुलिसाक हांकां खंय खंय पावचे पडले ते म्हणून हांव म्हणटा हे मोटरसायकली जेन्ना रेल्वे स्टेशनार हांवें तांकां पळयली आरे बापरे म्हणजे दिसाक 15-15 20-20 मोटरसायकली तेंची येत आसा हांगा कसलो क्रायम जातलो कितें जातलो मारतले मोटरसायकल स्टार्ट मारतले वयतले ते कोणी केला कितें केला का केला म्हणून लोकांक खुबश्या लोकांनी मरे सरकारान कॅमेरा घातले ती बरी गजाल आसा ना न्हू पण सरकारान तेंची ती वाहतूक खात्यान तें पळोवंक जाय की हेंच्यांनी ही वाहनां हाडल्या एक खंयच्या मार्फत कितें आसा तेंचो थंयसर बॅकग्रावंड कितें आसा त्या मोटरसायकलीन थंय कोणाचो मर्डर केला काय तो ओनर कोण आसा का तेंचोच कोणी हाडला तेजीच काय मोटरसायकल का आनी कोणाची चोरयेची आसा काय हे व्हेरीफाय करपाची चड गरजेचं आसा आमकां जेन्ना सेफ रावपाक जाय अशें दिसता जाल्यार सेफ जेन्ना आमकां रावपाचें दिसता ह्या सगळ्या बाबतींत सायबर क्रायमा कडेन आमी लक्ष दिवप चड गरजेचें आसा म्हणून म्हजें मागणें आसा की वाहतूक खात्यांनी हेंचेर लक्ष घालप तशें ट्राफीक जे पुलीस खातें आसा तेंच्यांनी तेजेर लक्ष घालप आसा रेल्वे स्टेशनार असल्यो गाडयो येयल्यो की तेंच्यांनी ताबडतोब ते नंबर काडून वाहतूक खात्याक दिवंक जाय आनी इन्क्वायरी चालू करूंक जाय बाबा तूं गोंयान येयलो कित्याक येयलो खंय जॉब करता कितें करता सगळें व्हेरीफाय करा न्ही फाल्यां कितें जालेलें मागीर कपलार हात मारच्या परस पयलीं पासून हें रावल्लें चड बरें आसा अशें आमकां दिसता आसा न्ही जेन्ना मोटर
मोटरसायकली भायल्यो तुमकां आतां आमी रेल्वे स्टेशनार कश्यो कश्यो मोटरसायकली गोंयान हाडटात आनी जाय जाय हांगा पार्सल दिवंक भोंवतात जावं हांगा खंय कामाक रावतात कितें करतात जेन्ना ही भायल्यो मोटरसायकली हांगा रावतात खंय कामाक रावतात जावं पार्सलाय करतात तेंच्यांनी खरें म्हटल्यार भायल्यानसून येयल्या उपरांत पुलीस स्टेशनार ज्या एरियान ते रावता पुलीस स्टेशनार वचोन आपूण अमके कडेन रावता ही म्हाजो मोबायल नंबर ही अमके कडेन म्हणजे दुसऱ्या स्टेटीन रजिस्टर आहा जाल्यार ज्या एरियान रावता थंय तेंच्यांनी दाखोवपाक जाय हो एक हें करपाक जाय आज पळयला तुमी आमचे पुलीस कितें आहा जशे चोर जावं कितें खून जालो जावं कोणाक तरी पयशे लुटले बिटले जाले तांकां भायर वयता खंय खंय भायल्या स्टेटीन वयता चोरांक तांकां चोरांक फटिंगांक हाडपाक लागून भायल्या हितून वयता हेचो कारण कितें हेचें कारण एकूच की हे सगळे येतात बिंदास हांगा रेल्वे स्टेशनारूच तुमकां आमी दाखयलें न्हू कशा रितीनी हांगा मोटरसायकली हाडटा जाय जाय तशी भोंवतात लोकांचो मोबायल घेता पार्सलां हाडून दिता म्हणटा अशें करून लुटालुटी करता आनी सगळे ते क्रायमान सायबर क्रायमान मागीर केशी जाता आनी ते केशीक लागून अशें जाता म्हणून आमचें मागणें आसा की सरकारान अशी रेल्वे स्टेशनार जर अशी मोटरसायकली येयली तेणें पयलीं येवन प्रत्येक पुलीस स्टेशन ज्या एरियान तो रावतलो तेणें आपलें लायसन दाखोवपाचें गाडयेचे पेपर दाखोवपाचे खंयसून येयला ते दाखोवपाचे आनी हांगा रजिस्टर करपाचें म्हणजे खंयचो कितें आसा जाल्यार पुलिसांक हेल्पूय मेळटलो आनी हे क्रायम जावपाचें मातशें उरतलें.